नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोंकणी खबराचित्रांत संदीप पिळगुकराचो माय मोगाचो येवकार. सुरवेक पळय आयच्यो मुखेल खबरो. दोन 2017 GSTत 17 वेगवेगळे कर आशिल्ले. ताका लागून ते गुंतागुंतीचे जाल्ले. आता नवी सुदारणा खाला GSTत हो एकूच कर आसून तो वेव्हार आनी अनुपालन सोंपें करता अशें शेट टाणावडेन सांगले. नुस्तें पीठ आनी तेल प्लांट केपेंतल्यान कुंकळे व्हरपाच्या निर्णयाक खर विरोध. बंद करिना जाल्यार आंदोलन. थळाव्यांचो एल्गार. धारबांदोडा कोडली अपघातात 20 वर्सां पिरायेच्या दुचाकीत एकल्याचो जीव गेलो जाल्यार दुसरो गंभीर जखमी. आता खबरो विस्तारान. म्हापशां भाजपा कार्यालयांत खासदार सदानंद शेट टाणावडे हालींच्या GST सुदारणेचेर उलयलो. 2017 GST 17 वेगवेगळे कर आशिल्ले. ताका लागून ते गुंतागुंतीचे जाल्ले. आता नवी सुदारणा खाला GST हो एकूच आसून तो वेव्हार आनी अनुपालन सोंपें करता. मोदी सरकार सगळ्या नागरिकांक कर प्रक्रिया सोपी करपाक वचनबद्ध आसा अशें तानावडेन सांगले. GSTचे रिफॉर्म कारण सुरवातीक कितले तरी स्लॅब असले 5%, 12%, 18%, 28% असे रिफॉर्म्स वेगवेगळे आशिल्ले. आता कशें जाता इट इज अ कंटिन्यू 8 वर्सांच्या हातूंतल्यान तेंच्यांनी भरपूर बदल केलो. की सुरवातीक पर्सनली म्हाका विचारलें आसता जाल्यार म्हाका 2017 जेन्ना GST आयली तेन्ना म्हाकाय दिसलें आतां हें आमचें कशें जातलें की म्हणजे आमी जो धंदो कितें करता तेचेर तेन्ना कितें जातालें आमी टॅक्स टॅक्स फारीक करताले, मागीर सर्वीस टॅक्स फारीक करताले. मागीर हळूहळू ते आतां इतलें इजी जावपाक लागलें आनी आज तांच्यांनी बदल जो केलो कारण इट इज अ कंटिन्यू बदल न्ही रे. आनीकूय बदल जावंक शकता. ह्या हातूंतल्यान जितलो तूं बदल करता आनी जितलें सिम्प्लिफायड करता त्या वेळाचेर खूब जाणांक दिसता की हांवें रजिस्ट्रेशन करूंक जाय. पयलीं लोक कित्याक करनासले तुका हांवें सांगलें की 17 टॅक्स आसले. ह्या 17 त्यातल्या त्या स्टेटी आनी आपले आनी कितें भितर टॅक्स घालताले. आज ह्या सगळ्या वॅट म्हण आसले सेटल हे प्रत्येकाचे वेगवेगळे रिटर्न फायल करचे पडटाले. आज आमकां सगळे एकठांय एक टॅक्स आयलो GST गुड्स अँड सर्वीस टॅक्स. आनी त्यामुळे कटकटी जे आसा वेगवेगळे रेकॉर्ड दवरपाचे ते कमी जाले न्ही. आनी ह्या हातूंतल्यान इलेक्शनां ही कंटिन्यू येत उरतली न्ही. देशांतली इलेक्शनां जी आसा जो पर्यंत वन नेशन वन इलेक्शन येना तो पर्यंत सगळें अशेंच उरतलें. आनी ताका लागून ते दवरले फुड्यान आनी केले अशें ना. तेंच्यांनी रिफॉर्म्स जे आसात ह्या देशवासियांक लागून केल्ले रिफॉर्म्स आसात. त्या रिफॉर्म्स जर तुमी पळयले जाल्यार म्हाका दिसता की कितले तरी अश्यो कायदे आसात की ब्रिटीश राजवटींतले कायदे आसात ते तशेंच आसात कोणूच तातूंत पळयना. पण नरेंद्र मोदीचें एक धोरण आसा इज ऑफ लिव्हिंग बिजनस आमी जर म्हणटले आसत जाल्यार ह्या देशांतल्या नागरिकाक सामान्य प्रमाणे ताका इजी जें कितें मेळपाक जाय इजी वे ताका हें मेळूंक जाय फायलिंग करपाक मेळूंक जाय इजी वे ताका तेजें रिफंड घेवपाक मेळपाक जाय अशें पद्दत जी आसा ती तेंच्यांनी केल्ली आसा. इन्कम टॅक्साच्या बाबतींत सुद्दां फाटल्या वेळाचेर तेंच्यांनी ह्या पार्लमेंटान हें हाडिल्लें आसा बील. तातूंतल्यान सिम्प्लिफायड प्रोसिजर कशें जातलें हाचेर तेंचें लक्ष केंद्रीत आसा. कुंकळे बोवाळ. गोवा IPBन नुस्तें पीठ आनी तेल प्लांट केपेंतल्यान कुंकळे व्हरपाच्या निर्णयाक विरोध केला आनी त्या खातीर थळावे फुडारी आनी कार्यकर्ते एकठांय आयल्यात. कुंकळे प्रस्तावित नुस्तेंमारी आनी तेल प्रकल्पा विरुद्ध तीव्र विरोध सुरू. CMCचे अध्यक्ष लँड्री मास्करेन्सान स्पश्ट केलें की ह्या प्रकल्पाक परवानगी दिवचे नात कारण अशा प्रकल्पा खातीर प्रदूषण रोग आनी कर्करोगा सारखे जीव घेणे रोग पसरतात आनी हे कंपनीन कसलोच परवानो घेवंक ना किंवा रस्त्या खातीर कसलीच परवानगी दिली ना जी पालिकेच्या जमनीर येता. मास्करेन्स हांणी आमदार युरी आल्यामाव आनी थळाव्या ग्रामस्थां बरोबर रावतलो अशें सांगलें. फॅक्टरीक ते दिवपा पसंद न्ही आनी आमगे ऑब्जेक्शन आहा कावन्सिलांनी आनी चेअरपर्सन आनी आमगे आमदार जाले आनी आमी स्वताच लोकां बारात रावले आमगे कुंकळकार लोकां पासून आमगे लोकांक साजोरा पांजरगोणी देमानी चाय आखे थिंगा आखे जाय जाणां दुयेंसांक कॅन्सर जावं आनी कसली आसाय आमकां लोक जाताय तुमकां आमी मारूं येयले काय जाताय कुंकळकारांक तुमकां आमी कित्याक जिखून हाडले काय म्हूण एकामेक काय म्हूण आनी ही फायल आमगेली पयलीं सद्या टावना सावन पास करून धाडटाय मेन म्हणटी थिंगसान पास करून धाडप तें चिंतूं जाय न्हू. पयलीं थिंगा केप्यां येवपा आहलो ती जाय जाल्यार केप्यां आहलो ती आमगे कुंकळकारांक तकलेर हाडून बसयते काय जाताय ते आमकां ही फॅक्टरी आनी आमगेले आनी आमगे कावन्सिलाचे आमी कुंकळकारां पासप
आनी आमी आमचो आमदार कुंकळकरा पासत फुडें आहा आनी आमगेलें सारकें ऑब्जेक्शन म्हणून एसा ऑब्जेक्शन न्हू आमी जे ग्रावंडाचेर पासून वयतले कळ्ळें आमचे म्युन्सिपालिटी दिवपाना ती आमकां खबर आहा कळ्ळें आमचे प्रेशर पासून घालता व्हड मनशांनी आमी दिवपानाय आमी पब्लिकाक घेवन आमी वयतले थिंगा स्ट्रायक करून आनी बंद उडयतले सारकी लायसन्स दिवपानाय आनी तो रोड पासून तेम रोड बांदिला रोड बांदिला तो पासून आमगे म्युन्सिपालिटी प्रॉपर्टी वोत आहा ती आमकां परमिशन बी कांय गेलें ना तेमी त्या रोडाचेर तेम आमगे एस रोड आहा आमगे सायडीन गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट आहा ते सायडीक मागीर तेमी ते सायडीन रस्तो बांदिला तो रस्तो तेगे तूं बांदिता आमकां प्रॉब्लेम काय ना म्हळ्यार आमगे हितून एंट्री जावपा जाय न्हू तेमी ती आमी ऑब्जेक्शन घातली आनी ते आमी आमच्या मिटिंगेक उलयतले आमी रोड तुमच्या प्रॉपर्टीन केला आमी तेम कोल्लो ना तेम तेंगे प्रॉपर्टी गेला म्हळ्यार पयलीं स्टार्टींग खूंय येता आमगे येतो येता आमगे प्लांट आसा थिंगसर येता तेच सांगूंक जाय न्हू ते आमकां कांय चाल ना कांय ना परमिशन गेलें ना की आतां नवी फीश प्लांट हांगा येवपाचो आसा म्हणून आवाज जाता आनी आमचो स्ट्रॉंग ओपोज आसा पयलीं हो केपें येतलो म्हणून आयको येल्लें थंय लोकांनी ओपोज केलें म्हणटकूच आतां तो कुंकळे शिफ्ट करपाक ट्राय करतात आनी आमी ऑलरेडी MLA सांगिल्लें आसा आनी MLAन एसेंब्लीन लास्ट एसेंब्लीन हो मुद्दो मांडल्लो आसा आनी ताका CM कडल्यान एश्युरन्स मेळिल्लें आसा की ते फ्लोर ऑफ द हावजान तेणें सांगलें की हांगा फीश मील येवपाना पूण तरी पूण आतां आतां परत बोवाळ जाल्लो आसा की ऑलरेडी पोल्युशन बोर्डान तांकां परमिशन दिल्लें आसा आतां हें अप टू म्युन्सिपालिटीचे लेवलाचेर आतां येवपा आसा आनी त्या खातीर स्पेशल मिटींग तेणी दवरल्या 9 तारखेक CMCन मिटींग दवरल्या आनी आमचो सगळो लोकल्साचो स्ट्रॉंग ऑब्जेक्शन आसा आनी आमकां पूर्ण पाठिंबो आसा MLAचो तसोच एक्टिविस्ट आमचो डॉक्टर जॉर्सन फेर्नांडीस तसोच आमचो गांवभाव एल्विस गोम्स सगळ्याचो ओपोज आसा आनी आमी खंयच्याय परिस्थितीन ही फॅक्टरी फीश मील आमी हाडपाक दिवपाना धारबांदोडा कोडली रस्त्यार अपघातात 20 वर्सां पिरायेच्या दुचाकी रायडर तुषार नायकाचो जीव गेलो जाल्यार अभिजीत गांवकार गंभीर जखमी जालो ताका GMCत व्हेला फुडलो तपास चालू आसा आयज हांगा धारबांदोडा जंक्शन काडून मातशें सावड्डे वयता रोडाक एक मोठो एक्सिडेंट जाल्लो आसा आनी दोग जाण गंभीर जखमी जाल्ले आसा आनी आयकूं येता ते प्रमाणे म्हायती प्रमाणे तुषार नायक जो आसा तो आतां चड इंजर्ड जाल्लो आसा आनी दुसरो अभिषेक गांवकार हांकां दोगांकू आतां हॉस्पिटलान व्हेल्ले आसा आनी म्हाका दिसता बरोसो तांकां मार लागला आनी बायक तेंचे हांगा पडलेली आसा आनी म्हाका दिसता हांगा जर पळयलें जाल्यार स्क्रॅच बीन पडलेले आसल्यार दिसता पूण आय विटनेस अशें कोण ना मडगांवांत भौशीक संडासाची वायट परिस्थिती जाल्ल्यान नागरीक त्रस्त जाल्यात नुस्त्याच्या बाजारा मुखार आशिल्ल्या ओसिया कमर्शियल कॉम्प्लेक्सात कचऱ्याचे ढीग घाण वास आनी देखरेखीचो उणाव आशिल्ल्यान उपलब्ध आशिल्ले एकमेव भौशीक संडास निरुपयोग जाला ऑपोजीट फीश मार्केट आनी हे जे पळय ऑपोजीट फीश मार्केट जे पळय कॉम्प्लेक्स जे पळय हांगा आसा हांगा सगळे जातीचे ओल्ड आनी सगळे यंग लोक हांगा येतात बायलो दादले सगळे येतात पूण हांव एकच सांगपाक दूख दिसता की हांगा एक टॉयलेट ना परिस्थिती अशी जाल्या जे पळय टॉयलेट आहात ते टॉयलेट सगळे चोकअप जाल्ले आहात आनी मिनिस्टर आलेक्स सिकेरान कलेक्टरान मिटींग घेतली जनता दरबार घेतिल्लो आनी तेन्ना सांगिल्लें सगळे गव्हर्मेंट ऑफिसरांक न्ही हे टॉयलेट आहा ते जात तितले बेगीन तुमी ते रिपेर करा म्हणून आज देखून ते रिपेर जालें ना आनी दुसरी गोश्ट अशी आहा जे पळय हांगा शॉप घालून लोक आसात तांकां टॉयलेट ना हात देखून धुवपा मेळना इतली परिस्थिती हांगा जाल्ली आसा आनी कोणाचेच लक्ष ना तेन्ना सगळे पळोवप कोणें आनी आतां तुमी सरावंडींग जर सगळे पळयताय सेवेज व्हांवता कचरो पडटा हें जाता तें जाता हांगा पळोवपा अशें दिसता की हो दुसरो मिनीस हॉस्पिटल जालें काय कितें मिनीस हॉस्पिटल ही परिस्थिती जाल्ली आहा तेन्ना हांव सरकाराक सांगता स्पेशली चीफ मिनिस्टर सांगता एक दीस येवन हांगा वच मारून पळोवचें आनी हें कितें जालें म्हण तें पळोवचें टॉयलेट पळयात कितें जाल्या तें इल्लो आतां आमी खंय पावल्या आतां 2025 पावल्यात आनी हें असलें पळोवपाचें आमी FDA अधिकाऱ्यांनी म्हापशा बस स्थानकाचेर अचकीत तपासणी केली आणि लेबलिंगच्या नेमांचे उल्लंघन करून गोंयांत प्रवेश करपी जायत्यो खावपाचे जिन्नस जप्त केल्यो गोठायल्ले फळां सावन चुकीच्या ब्रँडेड काजू मेरेन ह्या धाडीत परतून एक फावट राज्यांत बेकायदेशीर रितीन खाद्य पदार्थाचो प्रवाह वाडला
पळयात पुराय बातमी. ह्या धाडीत प्रत्येकी 200 किलो फ्रोझन चिकू आणि आंबे, 75 किलो संशयित रंगाची च्याची पूड, 20,000 मोलाचे मसाले आणि तळिल्ले कांदे आणि 75,000 मोलाचे चुकीचे ब्रँड आशिल्ले काजू जप्त केले. सुचोवण्यो मेळ्ळ्या उपरांत अधिकाऱ्यांनी थळाव्या रेस्टॉरंटा खातीर काजू व्हरपी खाजगी मारुती इको गाड येयली. Our FDA team has once again come to the Mapsa interstate bus station to check the goods that are coming by the interstate buses. In past few months, our focus was on restaurants, our focus was on other areas, and we thought that we need to keep a strict check on this area also where we were checking earlier. And today as we are here, we have found some bit of non-compliance. While there were some good practices that we also observed, where many of the products had come with proper label and icing. Nevertheless, few items like some frozen fruits used for shakes have come without labels. What was really alarming is tea powder today that we have got, which was having a high color content, which is prohibited. So we have seized this, and we've also checked the person who was selling this in Kolwale, who had a tea stall. We have closed that guy, and we will be imposing a strict fine on this person. Besides, the other items are fried onions, which is used for biryani, and some masalas that we have got. So overall, these are the items that we have detained today, and more or less the value of these items should be around 1.5 lakh. Okay, and what was also very important is that we were tracking on one vehicle bringing in Kaju in the state of Goa. As you know that we are fast approaching the tourist season, and we will be once again starting our strict drives on Kaju. And we had gotten information that now these Kaju are being brought in smaller vehicles, in private vehicles. And we checked one suspected vehicle, which was an Eco, registered with a Goan registration number, operating in Kudal. And this vehicle had a large amount of Kaju pieces which was being supplied to hotels for making gravies, which is not having the proper label declaration, and also the licensing was not proper. So we have detained the vehicle. चवथी पयली खड्डे दुरुस्त केल्ले तरी परत पावसाक लागून रस्त्याचे लुकसाण जाला अशें आमदार जोसुआ डिसोजान सांगले. हुंवार पावसाक लागून कुचेली रस्तो इबाडला. आमदारान तातडीची दुरुस्ती करपा खातीर फ्लोट टेंडर जारी केल्या. जेट पंचराचो वापर करतना पावसाळ्यांत उपरांत PWD मंत्र्याक मेळोन स्थायी उपाय काडटलो अशें आश्वासन जोसुआन दिलें. चवथी पयली मॅक्सिमम पॉटहोल जे आसले एज पर PWD रिपोर्ट तेंच्यांनी म्हाका दिल्लेले आसा. जायते म्हाका फोटो सुद्दां धाडलेले आहा. बिफोर आमचे गणेश फेस्टिवल जी आसली म्हणजे पयलीं पूर्ण पॉटहोल आहा तितले मेजर सगळे रिपेर करून दिल्लेले आहा. तशेंच पावस इतलो पडलेलो आसा. वी कॅन सी द कंडिशन ऑफ द रोड्स नाव. इट इज व्हेरी पुअर एंड इज व्हेरी बॅड. I just had a meeting with the PWD, ENG, along with water department. तेंचे थोडे लिकेजीस आसा. कुचेले जर सारको रोड पिडर जाल्लो आसा थंय फ्लडिंगूय जाता. वी हॅव ऑलरेडी फ्लोटेड अ कॉम्प्रिहेन्सिव टेंडर फॉर रिस्टोरिंग दॅट एंटायर रोड. सो द रियल सोल्युशन वील ओनली बी सीन मॉन्सून. हे मेरेन आमकां टेम्पररी रिपेर्स जे आसा थंय जेट पॅचर सुद्दां मारूंक शकना कित्याक दॅट एरिया गेट्स फ्लडेड. आणि फ्लड जाल्ल्या कारणा उपरांत ते सगळे आहा ते उखलता. ते बसपाक ते थंय चान्स मेळना. सो देर इज अ लॉट ऑफ टायम आमकां खूब उणो पडलेलो आसा बिकॉज ऑफ दी अनप्रिडिक्टेबल मॉन्सून. बट आतां आमकां कळपाक येता की पावस मातसो कमी जायत वयतलो. सो वॉट एवर टेम्पररी रिस्टोरेशन दॅट हॅव टू बी डन. जेट पॅचरूय मागीर आमी एवरी 2 days द जेट पॅचर इज इन म्हापसा. खंय खड्डे पडल्या रायट इन फ्रंट ऑफ कलंगूटरच्या हॉस्पिटला सुमार सुद्दां रिपेर केल्लेले आसा. आंगणीन म्हाका दिसता मॅक्सिमम जेट पॅचर आमी ह्या पावसान वापरलेलो आसा. म्हापशा बाजारान सुद्दां वापरलेलो आसा. ऑल मेजर रोड्स इन म्हापसा वेरेवर डॅमेज इज डन वी हॅव यूज द जेट पॅचर. आमी आमकां पळोवपाक येता की बरेच रस्ते सुद्दां ह्या पावसान पिड्यार जाल्लेले आसा. आय हॅव ट्रॅवल्ड ऑल अक्रॉस द एंटायर स्टेट ऑफ गोवा इन द लास्ट 10 days and I have seen the condition of the roads. I have also spoken to Honorable Minister दिगंबर कामत. तेंच्यांनी हालींच पोर्टफोलिओ हातीन घेतलेले आसा. आमची बैठक तेजे कडेन सोमारची सकाळी जातली अलॉंग विथ द एंटायर टीम ऑफ स्टाफ फ्रॉम म्हापसा सब डिविजन टू फायंड अ लॉंग टर्म
सोल्युशन फॉर पॉटहोल्स. हांव मुद्दम सांगूंक सोदता की रस्ते जे पिड्यार जाल्या ऑल दोज रोड्स हॅव ऑलरेडी बीन टेंडर्ड. म्हाका दिसता वर्क ऑर्डर थोडे कामाची वर्क ऑर्डर सुद्धा दिलेले आसा. सो पोस्ट मॉन्सून वी कॅन सी आय अश्योर दॅट ऑल रोड्स विल बी रिस्टोर्ड टू द रेस्ट ऑफ द सिटी लेवल. जशे बाकीचे वॉर्डांनी थोड्या वॉर्डांनी रस्ते खूब बरे आसा. वी विल इन्श्योर दॅट ऑल द रोड्स आर बॅक टू द नॉर्मल कंडिशन. JCI म्हापशा अखिल भारतीय पूर्व सैनिक सेवा परिषदेच्या सहकार्यान भारताच्या धाडसी हुतात्म्यांच्या आणि वीर नारीच्या उगडासाक देशभक्तीपर मॅरेथॉन घडोवन हाडपाची तयारी करता. दुरुस्ती आणि उदात्त कार्याची सांगड घालप हो ह्या कार्यावळीचो हेत आसा. JCI म्हापशाचो अध्यक्ष सुशांत गोवेकरान येवपी मॅरेथॉन चल धावरे एक कदम शहीदों के नाम हे भारतीय सशस्त्र सैन्याची सेवा करपी हुतात्म्यांक Today's press conference is to inform media and general public that the JCI Mapsa is organizing a marathon along with Akhil Bharatiya Purva Sainik Seva Parishad. The marathon is named as Chal Dhawre Ek Kadam Shahidon Ke Naam. This is dedicated specifically for martyrs and Veer Naris who have served for Indian Armed Forces. ही मॅरेथॉन 14 सप्टेंबराक सकाळी 6 वरांचेर म्हापशा टॅक्सी स्टँड जावन सुरू जातली अशी माहिती JCIचे संचालक अमोल वाणीन दिली. ही धावणी 3 श्रेणीत जातली. 2 किलोमीटर, 5 किलोमीटर आणि 10 किलोमीटर. सशस्त्र सैन्य हुतात्म्यांच्या कुटुंबाचे आणि वीर नारीचे कल्याण करपा खातीर निधी एकठांय करप हो ह्या उपक्रमाचो हेतू आसा आणि सगळी येणावळ थेट अखिल भारतीय पूर्व सैनिक सेवा परिषदेक वता. Is organizing this marathon on the 14th of September. JCI Mapsa is a 53-year-old social organization started in 1972 in Mapsa. And या marathon we have Akhil Bharatiya Purva Sainik Seva Parishad as our partner organization. 14 September marathon starts at Mapsa taxi stand, which will start off at 6 AM in the morning. आमचे 3 categories असतात, 2 kilometer fun run, 5 kilometer and 10 kilometer timed run. As of now, we have over 180 participants that have registered. We are almost 10 days away. We are very sure we will touch about 350-400 in the upcoming days. We are receiving large participation from members of the Indian Navy and Indian Army who are presently based in Goa. Well, what is the cause? The cause of this marathon is to raise funds for the welfare activities of the Indian Armed Forces, especially the families of the martyrs and the families of the Veer Naris. In addition to that, all proceeds or any sort of profits that this marathon makes will directly be donated to Akhil Bharatiya Purva Sainik Seva Parishad, which is an ex-servicemen association recognized by Government of India. Since JCI Mapsa is a non-profit, non-government organization, the whole motive has been to serve their cause. महाराष्ट्र आणि गोंय अखिल भारतीय पूर्व सैनिक सेवा परिषदेचो सचिव वीरेंद्र महाजनी वांगडा पुणेचो एअर व्हायस मार्शल बापट हे कार्यावळीचे उक्तावण करतलो अशें अनंत जोशीन फुडें सांगले. ही जी 14 सप्टेंबराक जी मॅरेथॉन आसा ताका लागून एअर व्हायस मार्शल बापट हे पुण्याच्यान येतले. ते महाराष्ट्र आणि गोवाचे प्रेसिडेंट आसा अखिल भारतीय पूर्व सैनिक सेवा परिषदे आणि त्याच बरोबर जो सेक्रेटरी आसा महामंत्री जाका आमी हे करता तो वीरेंद्र महाजनी तो येतलो. रोटरी क्लब ऑफ पणजी, रिवेरा आणि दोना पावला हांणी एक AI सक्षम डिजिटल एक्सरे प्रणाली भलायकी सेवा संचालनालयाक दान केली. पणजेच्या एका सुवाळ्याक भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हजर आशिल्ले. संवसारीक अनुदान कार्यावळीचो एक भाग आशिल्ल्या ह्या उपकरणाक लागून नावेली, बेतकी, कुडचड्या आणि कोल्लीम ह्या 4 प्राथमीक भलायकी केंद्राचेर क्षयरोग तपासणीत वाड जातली. जिल्लो राज्यपाल RTN 2025 मेरेन गोवा क्षयरोग मुक्त करपाच्या दिकेन हे एक महत्वाचे पावल अशें शरद पैन सांगले. We need to be committed. We need to be committed to a cause. Healthcare is something that is very important, and I would like to appeal to all the Rotarians. Healthcare is something that is really very close to my heart. I have been one of the longest health ministers in the state of Goa. I think I have completed around 14 or 15 years as health minister of the state. And what it does is we are always with one slogan, saving lives. And in that mission, if you are able to play a role, which you are already doing, we cannot forget the role that you have played all these years with us. But if you can continue to be associated with our health system, the health services,
with a commitment to the people, commitment to a particular cause, or aligning with one of the programs of the Honorable Prime Minister, this will do a lot of good to us. Our doctors also will be happy, we will be also happy, and we look forward to this support from the Rotarians and all of you present here. We were requested to provide need-of-the-hour ultra-portable digital X-ray systems which are AI-based to boost TB diagnostics in Goa. As we all know, India has the world's highest tuberculosis burden with an estimated 2,600,000 people contracting the disease and approximately 400,000 people dying from this disease each year. As per the Goa State National Tuberculosis Elimination Program data report of December 24, which indicated almost 2,000 patients suffering from this disease, and Goa had the highest death rate in the country so far. Thus, our Health Services Department required to put up a multi-sectoral response. Most essential one was to increase the access to diagnostic and treatment services. Knowing well that a club under the leadership of Rotarian Tanvi Sawant had just completed an ambitious big global grant worth 82 lakhs USD, CSR grants worth 1 crore, I was unsure if our club or district would be able to take this up, this project which was almost worth 71 lakhs. However, I put up the proposal to my club president. Rotarian Tanvi, being a strong leader, absolutely loved this project and spoke to our beloved district governor, Rotarian Sharad Pai. DG Sharad Anna was overly encouraging and advised us to go ahead, and the rest is history. The 4 numbers portable AI-enabled digital X-ray machines at selected 4 primary health centers, that's PHC Kolim, PHC Betki at North Goa, and PHC Naveli and PHC Kurtori at South Goa, will cater to rural and underprivileged population of Goa. This diagnostic project aims to enhance diagnostic capabilities in rural and underprivileged communities. This initiative will help in disease prevention and treatment by ensuring early diagnostics not only of tuberculosis but also lung cancers, lung fractures, and other critical thoracic ailments during routine checkups. The symptomatic and asymptomatic citizens in remote and underprivileged communities, vulnerable population, healthcare providers and local health institutions will benefit from these AI-enabled ultra-portable digital X-ray systems, which will provide screening results and reports in quick time. I am sure these AI-enabled X-ray machines will strengthen the Directorate of Health Services to fulfill our Honorable Health Minister Shri Vishwajit Rane's strong efforts to make the state of Goa disease-free with best medical capabilities and achieve great success in Pradhan Mantri TB Mukt Bharat Abhiyan. We at Rotary Club of Panji Riviera and Rotary Club of Donapal take pride in being associated with Directorate of Health Services, Government of Goa, for building a better healthcare for our Goa. Thank you. Jai Hind. गोंयांत श्री गणेशाक आनी एक भावनीक आनी भक्ती निरोप मेळ्ळो. मोरजीत गणपती बाप्पा मोरया ह्या मंत्रांनी आपल्या मोगी बाप्पाचे विसर्जन करपाक भक्त व्हडा प्रमाणात जमले. विसर्जनाची मिरवणूक भक्ती, संगीत आनी सांस्कृतीक उमेदीन चित्रीत केल्ली, कारण लोक देवाक निरोप दितात. फुडल्या वर्साचो चड आशीर्वाद आनी समृद्धी घेवन परत येवचो अशी प्रार्थना करतात. चला गणपतीची पूजा करूया, चतुर्थीचा सण आला, चतुर्थीचा सण आला, चला गणपतीची पूजा करूया.
सुखाने नाचूया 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 क्षण निरोप घेण्याचा आला नाव घेईल वर्ष सुखाने नाव घेऊया सारे मुखाने मग जाईल वर्ष सुखाने तीन चार जय जयकार एक दोन तीन चार गणरायाचा जय जयकार एक दोन तीन चार गणरायाचा जय जय रामाचा हृदय रंग देवाला सारे सांगूया देवाला सारे सांगूया पुढच्या वर्षी लवकर. आणि इतल्यान आयच्यो खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.